ऐक बाबा ऐक बाये कांदी इल्ले कोंकणी माये ऐक बाबा ऐक बाये कांदी इल्ले कोंकणी माये मौवा संगड़े जीबे तुजा लोलोंदी एक उतर फुला वंगड़े वोंटा ताउनु कोलोंदी कोंगी माए बशे दिव गरन तमचे जोलोंदी लगो लोरे फिरगी वस गाम सोन पोलोंदी आइक बाबा आइक बाए कांदी नमस्कार बर्मनोर देवर करो पहला न पहले मना दिख बाप सिप्रियन पिंटो तुमचे कबलात मगोनो या अंगनांते या कार्य मैं शुरुआत करता हूँ कार्य खाई ना अमी इतने मगों खाई लो एक कोंकणेंत अपुरबायचे फिल्मेचेर आसा अस्मिताय म्हळें कोंकणीचें पयलें गिरेस्त फिल्म एक अपुरबायचें फिल्म रिलीज जावचें आसा तुमी आमचें सांगाता जाय थिएटराक येवन तुमी हें फिल्म पळोवंक जाय त्या खातीर तुमचे लागीं विनवणी करच्याक आमी हांगासर आयल्या आसता एक नवनीत डिसोजा आनी एक अनिता डिसोजा आनी एल्सन डिसोजा ह्या तेगांनी आय सी मेंबर ती तांणी अभिनय केलेलो आसा सांगात आस अमर वेगस आतां हांगासर आसलो अमर वेगसान एक पात्र केल्लो आसा सांगात आस ह्या फिल्मांत तुमी एक व्हडली हळ्ळी पळयतात 1600 वर्सांच्या त्या काळाची एक हळ्ळी पळयतात ती हळ्ळी आनी ह्या सगळ्या फिल्माचे कितें आर्ट डिरेक्शन आसा तो केल्लो हांगासर आसा सुपर डेकोरेटर्स हाचो मालक जोझेफ मोंतेरो हांगासर आसा ह्या फिल्माचो आर्ट डिरेक्टर देखून पेर्मनंटचो चड वांटो ह्या फिल्मांत दिसून येता तुमी येजे आमकां बेसावन दिजे अशी तुमचे लागीं विनंती करता जायत्या जाणांच्या मिनतेन एक सोबीत कोंकणी फिल्म पयले फावटी लोकां मुखार दवरता हांव लोकांनी आमकां सहकार दिवचे म्हणून आशेता आमी कोंकणी लोक म्हणटाना आमकां लक्षिल्लो लोक हांगासो पेर्मनूर राणीपुरा ह्या गांवचो म्हळ्यार आमच्या नेल्लूच्या संपर्कार देखून या तुमी आमकां सोण घालचे ना आनी ह्या फिल्माक तुमचो तेंको पाठिंबो मेळटलो अशें आशेवन आमी आयल्या आमकां हो अवकाश दिल्ले फादर सिप्रियनाक देव बरें करूं म्हणटा कोंकणी आमची भास आमच्या एरीक बाबान ह्या कोंकणी भाशे खातीर ज्यूस दिला एरी बाब कालच हांवें सांगलां इगर्जींत अंकल आंटी आकय गोत्तो ना माम गोत्तो ना बापू गोत्तो ना मावशी गोत्तो ना तुगे सांगता येता आसलो ही कोंकणी भोंवडी आनी पुरो हिरकान तावन सुरू केला पळयला हांवें आनी त्या देखून आल्या पुरो आमच्या भाशेच्या कार्यक्रमाक आमी क्रिस्तांवांनी पाठिंबो दिजे आनी त्या देखून आनी करची इतली मेहनत ती सार्थक जावन दी आनी सर तुमकां बरें मागता कंग्रेच्युलेशन्स आनीक हांवें तिकेट काण घेयला 2000 रुपयांची एक तिकेट एक दीस येता हांव आनीक तुमी तिकेटी काण घेया आनी पळया समेस्तांक देव बरें करूं तुमकां येवसर बरें मागता बारीस सत्रायेन आमी इतिहास उस्तिला आमच्या पुर्वजांचें जिणे रीतम रितीचीं पानां मस्तिल्यांत आनी तांणी वेळा काळाक वापरच्यो नेसाण काळा तेकीत कशें बोदल्लां तेंय आमी सर बारकायेन चिंतून तांची सजोवणी केल्या आनी खंडी जावन हे फिल्म पळयल्ल्यांक तुमकां खंडी जावन आमी दुसऱ्या संवसारा व्हरतले हांव म्हणच्याक कांय दुबाव ना ह्या फिल्मांतलें कॉस्ट्यूम डिजायन म्हळ्यार ताची मुस्तायकी सजोवणी हांवें केल्ली आसा आमच्या मालगड्यां लागीं विसार न्हू मागीर म्हाका वळख आसल्या कडेन विसार न्हू आनी थोडे फावटी हांवें गुगलारूय सर्च कर न्हू तांतल्यो हें आदली मुस्तायक कसली म्हूण सोदून काडून हांवें थंय डिजायन केल्ली आसा मोगा पानार बरोवन घेतला तुजेच नांव देवा लागी आज बेसो मागो तुजो जाता हे तूं लागी गोपान मुजा उम्यानी तुजा या होटांग मुजा नशीन बरांजा केदनास तूं म्हाका सांडून घाली नाका मनमनांत मुजा आसतली गू मोगा हो विश्वास तुका देव बरें करूं पेर्मनोर तुमचो असोच सहकार आमकां जाय आमच्या पंगडाक तुमचो सहकार जाय तशें आमी हांगासर येवन पावल्या इतल्याच उमेदीन की तुमी व्हडा संख्यांनी येवन थिएटरान मुवी पळयतल्यात म्हणून कोंकणी आमची मायभास कोंकणी आमची संस्कृती अस्मिताय म्हणली मुवी परवा सप्टेंबराच्या 15 तारखेर बिग सिनेमा थिएटरांनी रिलीज जाता आनी सर्वां लागीं उपकार हांव मागतां तुमी सर्वांनी
थिएटरात येऊन ही अस्मिताय म्हणली मूवी तुम्ही पळवची. तुका समजताय तुझी संस्कृती वागय तो लोय, संस्कृती वागयताय तुझी अस्मिताय जोडतो लोय. अस्मिताय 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 अस्मिताय.